नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. सुयश गावडेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. आयतारा सकाळ सावन गोंयभर सुरू जाल्लो उटंगार सोमाराय दीसभर चालूच. वता वता थंय रस्ते बुट्टीन फूग मारून झाडां पालसणां कोसळप चालूच. कितलेशेच कडेन रस्ते खचले. उजो पालोवपी दळाक 165 कॉल. 24 वरांत 10 इंच पावस. सिजनल पावस 60 इंचार पावलो. मंगळारा सध्या तरी पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. गोंयांत आजूय उटंगार. राती सावन आजून पावसाचो नेट आसा तस्सो. राती पेडण्या म्हाखाजन आनी पोरासकाडे रस्त्यार पालसाण कोसळ्ळे. ट्राफिक डायवर्ट करपाचें पडलें. गंडूक रातच्या वेळार घडिल्ल्यान गाडये बऱ्यान साल्वार. करंजळे राती वाऱ्याच्या नेटान शेड पडली. डॉग लेबर बऱ्यान साल्वार. रायबंदरार पावसाचें उदक वाडिल्ल्यान दुकानांनी पावले. लोकांचो स्मार्ट सिटीच्या कामांचेर फोग. कामां सारकी जावन आशिल्ल्यान उदक साठटा म्हूण लोकांचो दावो. पणजे कांय कडेन बरेंच उदक साठलां. कांय कडेन रस्ते खचपाक चालूच आसात. साश्टीतूय पावसाचो नेट. वेन्ना जावं नुवें हांगासर रस्ते उदकान बुडल्यात. शेतांय बी उदकान बुडोवन आसात. लोकांनी शेतां रोयलेलीं आतां ती सारकी उदकान 2-3 दीस जाले उदकान बुडोवन आसात. वेन्ना पोरयेपाट हांगासर पिनो फॅमिली हाच्या घरात 2 सायल पडले आनी तांचे स्टिलाचे रूफटॉप डॅमेज जाला. तशेंच आमी पयला वेस्टर्न बायपास फातोर्डा एरियांत हाजेरूय पासून रस्त्यार उदक येवपाची सुरवात जाल्या. उसगांव गांवकरवाड्यार फोंडेच्यान वाळपय वचपी रस्तो खचलो देखून येरादारी बंद केल्या. वेर्णा लोटले महामार्गाचेर पालसण कोसळ्ळां. खांडेपारचे सप्तकोटेश्वराचें देवूळ उदकापोना गेलां. गिरी वाठारांत रस्त्यार उदक आयिल्ल्यान येरादारी विस्कळीत जाल्या. कालवी पेड्डे वाठारांतले रस्ते उदकापोना गेल्यात. बोरयेच्यान बेतोड्या वताना लागपी बायपासाचेर हालींच बांदलेली संरक्षण वणत कोसळ्ळी. आता हें जें काम पळयल्यार आमकां गॅरंटीच ना. खंयसर कशी प्रोजेक्ट कितली खंयच्या एरियेचे कोसळटले आमकां विश्वासूच ना. गव्हर्मेंटाक हांव रिक्वेस्ट करता कितें बऱ्यांतले बरें कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपाचें जेणे करून अशे गव्हर्मेंटाचेर आमी टॅक्स पेयरांचे पयशे वेस्ट वचूंक जायना. हें पळयल्यार जाल्यार सगळ्यान लूज जाल्ली आसा माती आनी केन्नाय कोसळूंक शकता. हे जे तांच्यांनी रिटेनिंग वॉल काडला पळय ताका म्हाका दिसता तेंच्यांनी स्टील बरोबर यूज करूं ना आनी ते लेवल येवना. ते जे लेवल सकयल आसल्या कारणान फिलींग वयर जाला आनी काल जो पावस पडला पळय हातून उदक गेलां आनी तें कोसळ्ळां. गांवडोंगरी खोतीगांव वाठारांत शेतांनी उदक गेल्ल्यान सगळें शेत इबाडलां असो भंय थंयच्या शेतकाऱ्यांनी उक्तायला. फाटल्या 24 वरांनी उजो पालोवपी दळान 165 फोनांक जापो दिल्यात. हातूंतले चडशे फोन हे झाड घर आनी वणत कोसळ्ळ्या म्हण आयल्यात अशें कळटा. कालच्यान आज मेरेन आमकां टोटल 165 कॉल्स आयली. तितूंतली आमकां ऑल ओवर गोवा आमी वाळपय ऑल नॉर्थ सावथ आनी सेंट्रल झोन म्हणल्यार आमचे सगळे ऑल टुगेदर 17 फायर स्टेशनां आहा. 17 फायर स्टेशना कडल्यान आमी इन्फॉर्मेशन घेतिल्ल्या प्रमाणे टोटल 170 कॉलां जाल्ली आहा आनी तितूंतली आमी सगळी अटेंड करून आनी आमी तांकां ती अटेंड करून ती झाडां म्हण हावजीस कॉलॅप्स मागीर कंपाउंड वॉल कॉलॅप्स बीन कॉलॅप्स जाल्ली असली कॉलां आमी सगळीं करून क्लियर केल्ली आहा आनी सगळ्यांचे आमी प्राण वाचयल्लो आहा आनी तेंची डॅमेजीस आमी नोट केल्ली आहा पूण ती टोटल एस्टिमेट अजून तेचो काडूना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. उटंगारान पणजे स्मार्ट सिटी बुडली. पणजे केन्ना ना इतली बुडटी अंदू. रस्ते बुडले. दुकानां बिल्डिंगांनी उदक घुसलें. हुंवाराची अवस्था. आमदार म्हणटा पावस खंय धेमायज पडलो. जाले ते परिस्थितीक खंय पावसूच जबाबदार. मुख्यमंत्री म्हणटा कांय सुवातांनी उदक भरलां बाकी कडेन लेवल ओके. अंदू पणजी बुडची ना म्हणटाल्यांचे तोंडार. फकत वरभर लेगीत घसघशांनी पावस पडल्यार उदकान भरपी राजधानीत हे वर्सा उटंगराच्या पावसाक लागून जायत्या जाग्यांनी हुंवाराची परिस्थिती. 18 जून रोड, मिरामार, दयानंद बांदोडकर रोड तशेंच शारांतल्या हेर मुखेल रस्त्यांचेर उदक भरून ते थंयच्या दुकानांनी तशेंच बिल्डिंगांनी शिरलां. स्मार्ट सिटीच्या गोंधळाक लागून लोकांचे त्रास आनीक वाडल्यात. rain is also so heavy. Now we can only blame it on the rain.
Now, let us see. No? See, we will see. It is a testing time. We will come to basically know what went wrong or what is wrong as far as the smart city works are concerned. इतलो अमाऊंट स्पेंड करून रेनाचो उपाय जावचो म्हणून इतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड केला न्हू. That even I feel. So now let us see. No, what happened. So, but Let us see whatever the mistakes have been committed. Let us try to rectify them. But how long the people should wait? No, of I consuming, cannot sir? see. I cannot tell you anything right now. So let us assess whatever happens after the month. So, but condition is very worse. तुम्ही म्हटलेले तुमकां जर रेनबो पळोवपाक जाय जाल्यार पावस सहन करचो पडटलो म्हणून. तर पावस Still, I cannot रेनबो tell you दिसोना, about पावस येवन सगळे बुडले. it. So that's the reason I said rainbow comes. Still, I have not seen rain. एक दोन कडे फक्त फ्लडिंग जर सोडलें ज्या लो एरिया आसा थंयसर जर सोडलें जाल्यार खंयसरूच म्हाका फ्लडिंग दिसूंक ना. काल हांवूय स्वता पणजेत आशिल्लो, वेगवेगळ्या जाग्यांचेर हांवेंनूय पळयलां लो लायिंग एरिया आनी बाकीच्या हेच्या कडेन फक्त हे दोन कडेन थोडेशें फ्लडिंग आशिल्लें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मंत्रिमंडळ फेररचणुकेच्यो खंय अफवा. विधानसभा अधिवेशना आदीं मंत्रिमंडळांत बदल ना म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलोवन दाखयता. सध्या सरकाराचें लक्ष खंय अधिवेशनाचेर. तिगा चौगा मंत्र्यांक देंवन कांय आमदारांक मंत्री करतात म्हणून वार्ता पातळ्ळ्या. मुख्यमंत्री म्हणटा सध्या ना. फाटले कांय दीस मंत्रिमंडळ बदलपाच्यो चर्चा चलताले. 2 मंत्री वा सरळ 5 मंत्री बदलपाच्या पर्यायाचेर विचार म्हूण चर्चा आशिल्ली. मजगती फेरबदल विधानसभा अधिवेशना आदी म्हूण चर्चा सुरू आसतना मुख्यमंत्र्याचे म्हत्वाचे उलोवप. एक गजाल आत्तां फक्त एसेंब्ली होच फोकस आसा. रिशेफल बीन कांयच जावपाचें ना. ओके, जो पर्यंत आमी एसेंब्लीचेर सगळ्यांनी कॉन्सन्ट्रेट केला, एसेंब्लीचो कामकाज हाताळप हाजेरूच लक्ष आसा. नेवरामांडूर उटंगारांत मातयेची वणत कोसळून आवय आनी पूत सोंपली. मारिया रॉड्रिग्स 70 वर्सां पिरायेची आवय आनी आल्फ्रेड रॉड्रिग्स 51 वर्सांचो पूत दोगांय गेलीं. घराच्या वणटीक पावसान फूग मारली. आमदार विरेश बोरकार सुवातेर पावलो. दुखद अशी घटना आयज घडली ती म्हणजे आमच्या मंडूर गांवांत, मंडूरच्या मिर्याबाट ह्या वाड्यार आमी तुमी पळयता आसतलें हें जें घर आसा तें फाटल्यान ह्या घराची ओनर जी आसा ती कोसळून 2 जाण म्हणल्यार तेजो आवय आनी चलो भुरगो हे दोगांकूय मरण आयलें आनी तांकां मागीर रोखडीच आमी हांगा शिफ्ट केल्ली मंडूर हेल्थ सेंटरान. पण थंय पावचे पयलूच ते मरण आयलें म्हणून तें डिक्लेअर जालें. खूब एक सामकी दुखेची घटना ते आमच्या वाठारांत जाल्ली आसा. कारण अशें आमी तरी केन्ना आयकोंक ना की इतले वांगडाच 2 जाणां बीन हें जाल्ले आसा म्हणून पिड्यार जाल्ली आसा. आनी पळोवंक आमी जेन्ना भितर पळोवपाक गेल्ले तेन्ना तेंची वणट जी आसा ती ऑलमोस्ट मातयेची वणटी आसा आनी मोठ्यो वणटी आसल्यो त्यो. एक वणट खंय पयलू मातशी गेल्ली मिन्स कोसळ्ळी खंय. आतां ही दुसरी वणट जी आसा ती दुसरे सायडीची ती वणट कोसळून डायरेक्ट म्हणजे तांकां म्हाका दिसना ते चान्स पडलो की सकाळीं तांचो भाव जो आसलो तो हें पळयतालो खंय तेन्ना मातशी हें जाताली खंय म्हटल्यार माती देंवताली खंय. पण सांजेच्या वेळार म्हटल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 3:30 to 4 o'clockचे भितर हो घडणूक जी आसा ती हांगा घडली. त्यांचें नांव कितें दोगांचें? दोगांचे एकट्याचे मारिया आनी आल्फ्रेड. मारिया मारिया 71 years आनी आल्फ्रेड ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 51 years. दोन्ही आनी आमी ऑलरेडी आतां आमचो PI जावं DYSP SP सगळे हांगा येवन गेल्ले. आतां आमच्या वांगडा SDM येयल्लो आसा आनी मामलेदारूय आसा, लोकल सरपंच आसा प्रशांत नायक आनी बाकीचे सगळे जे पुलीस स्टाफ आसा आमचे लोकलांनी. म्हटल्यार जे स्टार्टींग जेन्ना तांकां पडलें तेन्ना लोकल हांगासले स्थानीक जे आसा ते येवन तेंच्यांनी मड काडली आनी तांकां पयलू काडून मंडूर हेल्थ सेंटरान व्हेले. कारण पयलू तांकां खंय आमकां हेल्थ सेंटरान वचपाक जाय तें डिक्लेअर जावन आतां सद्याक तांकां मॉर्गान आमी शिफ्ट केल्ले आसा. मंत्र्यांनी खंय दिल्ली यो वच करचे आदीं आपल्या कानार घाल्यार कामां वेवस्थीत जावंक आदार जातलो. मुख्यमंत्री सावंताचें दिल्ली वतल्या मंत्र्यांक सल्ल्या बरोबर शिनाल. पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर पयलेच फावट सगळ्या सत्ताधारी आमदार मंत्र्यांचो वेगवेगळ्यो बसका घेवन मुख्यमंत्री तांचे कडेन उलयलो. 2 दिसांत DGPची ट्रान्सफर येता म्हूण कळटा. पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर पयले फावट सगळ्या सत्ताधारी आमदार आनी मंत्र्यांच्यो वेगवेगळ्यो बसका घेवन मुख्यमंत्री तांचे कडेन वेगवेगळ्या इश्यूचेर उलयलो. सुत्रांकडच्यान कळटा ते म्हायती प्रमाण बसकेंत मुख्यमंत्र्यान मंत्र्यांक बरेच सल्ले दिल्यात. खास करून भायले भायर दिल्ली ये वच करतल्यांक. मंत्र्यांच्या दिल्ली वारयेचो बसकेंत विशय आयलो.
दिल्ली वारी हेर विशयांचेर मंत्र्यांक सल्लो. दिल्ली वतना आपल्या आणि पक्षाच्या कानार घालप ही भाजपाची प्रथा. भाजपात आयिल्ल्यान पक्षाची शिस्त आपणावची. मंत्र्याकडेन दिल्लीची हेर कामांय दिव येतात. आपल्या वळखीन केंद्रीय मंत्र्याची गाठभेट सहज जावं येता. आपले विशयी कागळ असल्यार प्रदेश अध्यक्षाक सांगूं येता. विरोधक उलयता तशे सरकारा आड उलोवचे न्ही. प्रश्न असल्यार ताचेर उपाय काडपाचेर भर दियात. आसगांवचे प्रकरण डीजीपीच्या रोलाचोय विशय आयलो. डीजीपीची 1-2 दिसां भितर ट्रान्स्फर जावं येता. TCP 39A MPA विशयी आरोपाचोय विशय बसकांनी. आमदारांचे बसकेत जेमतेम तेच विशय. सरकारा आड विरोधक कशे उलवप ना. दरेक वेंचणुकेक 50% आमदार घरा वतात. ताका लागून आमदारांनी मतदारसंघ घट करचे. सगळ्यांत चड वेळ चर्चा टॅक्सीवाल्यांच्या प्रश्नाचेर जाली. TCP आणि मुरगांव पोर्टाचो विशय चर्चेत आयला. मुरगांव पोर्टाचो विशय दिल्ली मेरेन पावला. पोर्टाविशयी मुख्यमंत्री प्रदेशाध्यक्ष आणि संकल्पाची वेगळी बसका. पक्षाच्या नावाक बादता अशी खंयचीय गजाल मंत्री आमदारांनी करची न्ही. आनीक 2-2.5 वर्सांनी विधानसभेची वेंचणूक तो विचार करून व्यवहार करचो म्हूण खंय मुख्यमंत्र्यान मंत्री आमदारांक सल्लो आनी शिनाल दिला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सकाळीं 11 वरांचेर घर मोडूंक सुरू केल्लें. सांजे 4:30 मेरेन कशें चल्लें कोर्टाचो प्रस्न. 3 पुलिसांक सस्पेंड करून चवकशी चल्ल्या. सरकारी वकिलान कोर्टाक सांगलां पुजा शर्माचे चवकशेक तिची कस्टडी जायच. तिचो कितें रोल आशिल्लो, अर्थीक वेव्हाराची चवकशी जाय, सरकारी वकिलाचो आर्ग्युमेंट. अटकपूर्व जामिनाचेर निकाल बुधवारा सांजे. आसगावाक घर मोडपाच्या प्रकरणात मुख्य सूत्रधार पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर पणजे सत्र न्यायालयात सुनावणी जाली. क्रायम ब्रांचीन कोर्टा मुखार कितें आर्ग्युमेंट केला पळयात. घर मोडिल्ल्याचो फायदो कोणाक? पूजा शर्माचेर FIR जाला. तिच्या चवकशेक तिची कस्टडी जायच. घर मोडपाच्या प्रकरणात पूजाचो कितें रोल आशिल्लो, आर्थीक वेव्हाराची चवकशी जाय. पूजा शर्माक प्रॉपर्टी घेवपाक ख्वाजान मजत केला. आगार वाडेकार फामील थंय रावतात ती दुसरी गजाल. आगार वाडेकार फामील उदकाचें आनी लायटीचें बील भरता. तांणी पयलींच्या प्रॉपर्टी मालका कडल्यान NOC घेतल्यात. घर मोडपाक जाय जाल्यार कोर्टा कडल्यान परवानो घेवन कायदेशीरपणान मोडपाक जाय आशिल्लें. अशें डायरेक्ट मोडप खंय सारकें न्ही. घर मोडपाक सकाळीं 11 वरांचेर सुरू जाल्लें. सांजे 4:30 मेरेन काम चलतलें. पुलीस इतलो वेळ वग्गी कित्याक रावले काय कोर्टाचो प्रस्न. 3 पुलिसांक सस्पेंड करून तांची चवकशी करता म्हूण क्रायम ब्रांचीची कोर्टाक जाप. 3 दिसाच्या आर्ग्युमेंटा उपरांत कोर्टान पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिनाचेर निकाल बुधवारा सांजे राखून थेयला. Today he gave his rejoinder and he argued in reply and I filed my rejoinder. Matter is listed for orders day after tomorrow in the afternoon. No conspiracy ever entered into by my client. But let them interrogate me. I am saying give me protection. Let them ask whatever they want. My client will answer. मजगती आसगाव पंचायतीन अर्धवट पाडिल्ल्या घराचें इन्स्पेक्शन केलें. ह्या घराची जी लायट असली ती इलिगल तेंच्यांनी डिस्कनेक्ट केल्ली. आमी आतां सेम ठराव घेतलेलो पयलीं आमी सायड इन्स्पेक्शन करूया. एक्चुली आमी अनऑफिशियल हांगा आमी खूब फावटी पयलीं इन्सिडंट जाल्ले तेन्ना येयल्ले. ऑफिशियल आमी येवं नासले. आयज आमी सगळे ऑफिशियल येयला. अलॉंग विथ आमचो पंचायत सेक्रेटरी राजेश हातकणकर तोय आमच्या वांगडा. कंप्लेन फायल केल्ली आनी ताज्या आदाराचेर पंचायत जी आसा आसगांव पंचायत बॉडीन थाराव घेतलो की इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. दॅट वॉज ऑन 8. सो टुडे इज 8 जुलाय. सो आयज इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा. आतां वी वील वेट फॉर द रिपोर्ट टू कम फ्रॉम दी पंचायत बॉडी. तांच्यांनी कितें घेतलां एंड वी वील वेरीफाय दी फॅक्ट्स एंड डॉक्युमेंट्स. कित्याक आमकांय खबर ना की डॉक्युमेंट्स कोणा कडेन कितें आसा कितें ना तें. सो दॅट हॅज टू बी वेरीफायड एंड अकॉर्डिंगली आमी फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन कितें तें आसा तें आमी बरोवन दितले. आमदार डिलायला लोबो म्हणटा कारवाय जातलीच. As far as the Asgaon case matter, it is being handled right now by the crime branch, and I'm sure under the able leadership of our Chief Minister, whatever action has to be taken against anybody, maybe DGP or anybody involved, stern action will be taken against them. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पर्यटन विधेयक पावसाळी अधिवेशनात मांडले म्हणून पर्यटन मंत्र्यान सांगलां.
बिला विशीं आशिल्ल्यो हरकती आनी सुचोवण्यो दिवंक आनीक 15 दिसांचो वेळ वाडोवन दिला. TTAचीन बिलांतली टॅक्स सोडून आशिल्ली अतिरिक्त 2% फी कित्याक काय म्हणून प्रस्न काडिल्लो. मंत्री म्हणटा ही फी त्या वाठाराच्या उदरगतीक वापरतले. In addition to the views they have given during the every opinion, so TTAचीन जे व्ह्यूज मांडले ते ताजेरूय चर्चा जातली तांच्याकडे टू अंडरस्टँड वॉट इट इज. परत 2% आय विल अगेन रिपीट की तुम्ही एज मीडिया ऑल्सो वी शुड पुट इट इज अ लिमिट, इट इज नॉट अ फी. 2% is a limit which will be charged only on the tourism clusters identified. आणि हे जे फी कलेक्ट जातली तो फंड जेन्ना रेज जाता कितली ती 0.1% म्हणून चार्ज केली फॉर दॅट क्लस्टर जो सगळ्या गोंयांत खंय चार्ज जायना ती, तो क्लस्टर जो आयडेंटिफाय जातलो तो क्लस्टर सरकार स्वता जावन आयडेंटिफाय करचो ना. बट जे टुरिजमाक फाल्यां थंय आमकां सेफ्टी, सेक्युरिटी, इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आमकां तांकां सपोर्ट करपा जाय, थंय आमकां सस्टेनेबल जावपा जाय, तर त्या एरियेन हे फंड्स युटिलायज जातले. हे ड्राफ्ट बिल, so let it be very clear, this is a draft bill and this is not a final bill how people are putting opinion की घाला म्हणून. हे पब्लीक ओपिनियनाक घाल्लें आसा, म्हणजे पब्लिकाचे ओपिनियन घेवपाक. आणि ते पब्लीक ओपिनियन आतांय फुडें आमी परत तुमचे कडेन वचून परत तांचे कडेन उलयतले, तांचे व्ह्यूज घेतले आणि सगळे बाकीच्या लोकांक जे आसा तांकां पोर्टल जी आसा ती ओपन आसा, त्या पोर्टलाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक दे कॅन स्टील पुट देअर व्ह्यूज सो दॅट अ प्रॉपर बिल फॉर प्रॉपर रिफॉर्म्स आणि टुरिझम टू हॅपन इन द रायट सेन्स इज देअर. हाच्या खातीर आमी जो प्रयत्न केला ताजेर ह्या 10 दिसाची ऍक्टिव्हिटी आसतली. सायमल्टेनियसली एज द असेंब्ली स्टार्ट्स नेक्स्ट वीक आणि 21 तारीख पर्यंत मुद्दत वाडयल्ली आसा लोकांक आपले विचार दिवपाक. कित्याक एक परत एक सरकाराची एक आळ येता, अँटी गोवन सरकाराचे हे करता ते गोंयकारांक न्हयच, कोणा खातीर करता? म्हणजे तुम्ही दाखोवंक सोदता ते ऑपोजिशन की तुमकांच गोंयकाराचें पडलां. आमी पळयलां इन द पास्ट की कोणाक कितल्या गोंयकाराचें पडलां आनी गोंयकारपणाचें पडलां. म्हादय प्रवाहाची दुसरी बसका कर्नाटकांत जाली. कळटा त्या प्रमाण कर्नाटकाची कळाव करून नाटकां. महाराष्ट्राच्या प्रकल्पांक हरकत घेतल्या. गोंयचो विशय अजेंडाचेर नाच. म्हादयच्या 3 राज्यांनी इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत बंगळुरूंत सोमारा दनपारां उसरा मेरेन बसका चल्ली. कळटा त्या प्रमाण इन्स्पेक्शनांतय कर्नाटकांत बऱ्योच आडखळी हाडल्यात. हळडोण्याक कोयमावाड्यार घराक उजो लागून 2 लाखांचें लुकसाण. उज्याचें नेमकें कारण कळना. पावसांत शॉर्ट सर्किटाचो दुबाव. सरपंच आनी आमदार आदार करतलो म्हणून फामील रावल्या. हांव भायर सरलेलें इतल्यान म्हाका कॉल येयलो उजो लागलो म्हणून घराक. सो हांव बेगीन म्हणजे आनी कहाय कितें तें कांय विचारूंक ना. मागीर हांगा येवन पयलें जाल्यार हांगा सगळें उलपालेलें आनी तितल्या भितर मागीर 1:30 फायर ब्रिगेड येयली. टायमींग सगळें एडजस्ट करना आनी मागीर म्हणटकीर जाल्यार खुबशें लुकसाण जाल्लेलें आसा. हांव रानान गेल्लो बोकड्यांक धरपाक, म्हाका धुंवर येता म्हणून हांव पळोवपाक येयलो हांगासर. पळय जाल्यार मागीर हांव तेज्या हेका फोन गेलो भावाच्या चेड्याक उदक पेट्टा. मागीर आमी शेजारी येयले धांवान सांगलें आनी उदक काडयलें. So, user petla tuta magdiska, I don't know the reason, but suspected to be short circuit. So, आता बस जालें सगळें घर उजलो ना म्हणून आनी सगळें काबार जालें ना. So, there has been damage to the cupboard, the sofas, the fan, the electricals. So, that has been the basic loss. So, I think the loss may be around 2 lakh rupees which the matter suffered. And we are following up so that we can get something done for them and restore they can live there properly. दिवाडे जुंव्यावेलें आयकॉनिक आंब्याचें झाड पडलें. जुंव्यावेल्या ह्या झाडाचो सीन कितल्याशाच फिल्मांनी वापरला. झाड आतां साल्वार करप शक्य जावचें ना म्हणून लँडस्केपींग जाणकार डॅनियल लोबो सांगता. झाड अर्द्यार मोडलां, सगळीं मुळां तुटल्यांत. मुळां असल्यार साल्वार जावपाचें. उटंगार आनी वाऱ्याच्या नेटार हो आंबो पडलो. Come to Diwar because it breaks my heart to see such a old mango tree that has gone down, which is over 100 years old. It was so iconic to the village of Diwar, but I'm very sad and heartbroken to say that I will not able to revive this tree because this entire tree has been broken from the base. So
whatever we do, it's very difficult to revive this old mango tree because there are no roots also. Even if you do all the exercise like bring in JCBs, bring in cranes, I don't know how cranes would reach here to this island, but I'm really sad on this occasion that I won't do anything. I won't able to really do anything to this beautiful mango tree. This mango tree, which was iconic, and it has been featured in a lot of movies, in ads all over the world. And unfortunately, yesterday this came down. This is a tree more than 100 years old. And this iconic tree was so famous that people who entered Diwar, first thing they wanted to come to this spot. Once you came to this spot, they sat under the tree and you got the solace, all your worries, everything were over. भारताच्या बँकिंग मळार म्हत्वाचें योगदान दिवपी युनिटी बँक. सुमार 7,500 कोटीचे डिपॉझिट आशिल्ली ही बँक. भारतभर बँकेच्यो 400 ब्रांची, गोंयांत 6 आसात. गिरायकाच्या विस्वासाच्या बळार बँक इतिहासीक वाटचाल करता. गोंयच्या हेर शारांनी बँकेचो विस्तार करपाचो प्लॅन CEO इंदरजीत कामोत्रान मिडियाक उलोवन दाखयला. We are the youngest bank in India. And we have the advantage of leapfrogging. We come without too much legacy, and as such, we can cater to the segments of our choice, where we'll target 25 to 45-year-olds who are digitally native and yet provide the savings and the comfort to our senior citizens, our women through the Pearl accounts, and the businesses through our Vyapar accounts. So we are planning to make a new age of banking and deliver things digitally at the convenience and ease of our customer. We got a cohort of very able bankers from the amalgamation and 110 branches. Unity Bank values the cohort which we have received and the quality of customer service and the customers who have come to us. And it's been a growth and positive story thereon. We have great faith in Goa as a state. We already have 6 branches here. We are now relocating branches from slightly inside the villages into the main high street of Goa. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.